सुरवातेक गीत गायतले हांव A23 पेज 11 A23. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका दिवं फल. ही मिसाची भेट आमी सुरू करुया पवित्रित्वेच्या नांवान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या मिसाची ते सावन देवाक खारगां दिवन आयज आपलो वाडदीस पाळटा जेयोन सुवारीस. जेयोना बरोबर देवाक आमी दिन वाचुया. देवान दिल्ल्या सगळ्या उपकारां पासत ताच्या जिवितान तशेंच आमच्याय जिवितान देवान साबार देणी बरेपणां बेसांव आमकां फावो केल्यान सगळ्या तेण्या पासत देवाक दिन वाचून देवाचो खेरीत आशिर्वाद बरी भलायकी कृपा जयोनाक तशेंच समेस्तांक आमी मागुया. आयज आमकां खेरीत वाचपां उगडास करतात. भाग्योन पावलू जशे भाशेन देवान विचून काडलो पवित्र केल्लो तेच भाशेन आमकां जोण एकल्याक आमच्या बावतिजमा वरवीं आमकांय ताचे शीस जावंक ताचे पाटलादार जावंक आपयल्यान आमची जबाबदारी ओळखून ते आमी बरे भाशेन पाडूंक हे मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी आमचे मागणें फळादीक जावचे खातीर आमच्या पातकांचो चुकींचो उगडास करून काकुत्सा देवा लागीं बोगसणें मागुया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक कापूंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमिया काकलूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुका मानतात तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सोदां त्यो शेवटाक पावोवंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आवो पयल्या वर्साक भाग्यवंत पावलून रोमकारान बरयलेले चिटीची सुरवात. धर्मदूत जावंक आपयलोलो देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक विंचून काडलेलो पावलू जेजू क्रिस्ताचो सेवक ही चीट बरयता. हें शुभ वर्तमान ताणें आपल्या प्रवादी उदेशी पवित्र पुस्तकांचेर आदीं फुडें बासायलोलें. तें ताचे पुता संबंदीन
रोगता मासा प्रमाणे तो दाविदाचे कुळेंतलो ताका जल्मलो. पूण पवित्र करता त्या आत्म्या प्रमाणे तो बोलवंत जालो. देवाचो पूत म्हूण ताच्या पुनर्जिवंतपणान वरवीं ताची परगटणी जाली. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताच्या नांवाक मान जोडूंक घेवंक सगलीं विदेशी राष्ट्रां भावार्थान देवाक कालती जावची खातीर ताचे वरवीं फावो जाली आमकां कृपा आनी धर्मदूतांची जबाबदारी. तांचे मदली तुमी जेजू क्रिस्ताची जावंक देवान आपयलोली. तुमी देवाचे मोगाची आनी तुमकांय ताणें पवित्र जावंक आपयल्यांत. रोमा शारांत आसलोलें तुमान सोमेस्तांक आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनीक शांती. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्परान आपली सोडवून परगटली. म्हणया सर्वेस्परान आपली सोडवून परगटली. सर्वेस्पराक रचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केली ओचोऱ्या. उजव्या हाताचे बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. इस्रायलचे कुलेथाय आपलो थीर विस्वाशी मोग मनांत दवर सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. शेकान शेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानांक कुशाल गितां घडोवन गांव आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. आयज तरी सर्वेस्पराचो थाळो तुमी आयकात. तुमची काळजां धारून करूं नाकात. सोर्वेस्पोन तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकाची उरपूंस जेजू भोंवतणी वाडत वेताली. तेन्ना जेजून तांकां म्हणलें, ही खरेंच नोश्ती पिणका. ती एक खुणा मागता, पूण जोनासाची खुणे बोगोर दुसरी खुणा तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुणा जावन गेलो. तसोच मनशाचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो. दोखिणेची राणी जोडटेच्या दिसा हे पिणके बराबर उठ्ठोली आनी चेर कास्तीचें फोरमोण मारतोली. कित्याक
ती प्रितुमीचे शिमेतावन सालोमांची जाणवाय आयकूंक आयली. पूण पळयात, सोलोमा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोडटेचे दिसा पिणके बरोबर उठ्ठलो आनी चेर कास्तीचें फोर्मोण मारतलो. कित्याक जोनासाचो उपदेश आयकून तांणी प्राचीत केले. पूण पळयात, जोनासा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत रोमकारांक बरोवन भाग्योन पावलू जो रोमा शारांत वचपाचो आसलो, थंय बोणकोण आनी आपलो जीव एके भाशेन रिस्कार घालूंक आसलो. तो आदी फुडेंच बरयता त्या लोकांक आनी आपल्याच आपोवण्याचो उगडास करून तो म्हणटा, धर्मनूत जावंक आपयलोलो आनी देवाचें शुभ वर्तमान परगटूंक वेंचून काडलोलो. हें भाग आपल्याक फावो जालें म्हूण आनी हें भाग तो बरे भाशेन जियोंक वावुरलो. हें आपोवणें देवान ताका दिल्लें. तें जोरी तर जायते कोश्ट त्रास ताका पडले, पूण तरूय आसतना देवाचेर विस्वास दवरून तो वावुरलो आनी देवान दिल्लो भाव शार्ती पावोवंक ताणें उपाय घेतले. आनी उपरांत तो म्हणटा, आमी खरीत भाशेन ताचेच भाशेन आमच्या बावतिजमा वरवीं देवान आमकां आपयल्यान, देवान आमकां वेंचून काडल्यान, देवान आमकां पवित्र केल्यान आनी खरीत भाशेन देव आमकां धाडटा ताचो वावर, ताचे राज एके भाशेन सगळ्या दुसऱ्यांकूय पावोवंक. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत जेजूक आमी अणभवला जाल्यार, जशे भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानांत ही पोरसां जायतो लोक जेजू लागीं खुणां मागता. खरीतपणी जेजूच जावन आसा व्हडल्यांतली व्हड खुणां, देवाच्या आसण्यांची आनी देवाच्या मोगाची. आनी आमी खरीत ताचे फाटलावदारां आमकांय आपयल्यान आमी जावंक ही खुणां देवाच्या आसण्यांची आनी देवाच्या मोगाची आमच्या जोणेकल्याच्या कुटुंबांत, आमच्या शेजाऱ्या सामाऱ्याक, आमच्या समुदायांत, आमच्या समाजांत आमी वावर करता ते सुवातेर खरीत भाशेन आमी आमच्या जिविता वरवीं, आमचे चाली वरवीं आनी आमच्या उतरां वरवीं आमी देवाच्या मोगाची आनी देवाच्या आसण्यांची खुणां जावंक ह्या मिसांतल्यान ही कृपा आयच्या दिसा आमकां मागुया. भेटवणेच्या वेळार गीत गायतले हांव C24 पेज 38 C24. Bangla
म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आखे पवित्र देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भोगतीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां स्वर्गींच्या आनंदाक पावय. हे आमी मागता तुज्या पुरबायच्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्बकाडी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. तीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवंत तेण्याक कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेचपरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेटच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोठुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी एक हालसींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आयज आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमींचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा कुडीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अशें आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बाग्योन जुजे, बाग्योन धर्मदुता, बाग्योन सेबास्तियांव आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव सगलो मान आनी उणोद तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे विस्वासान बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकताव. तर आमकां तुजे उद्धार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मागीर मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ मोगाड आनी दयाळ जेजू, जो संवसाराचें पातोक काडटा आनी नवें जिवीत आमकां हाडटा, ताच्या जेवणांत आनी वावरांत मोगान आनी भावार्थान वांटो घेतात ती सुभागी. सोम्या, तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळून. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजांत ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी
हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केलींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोमयाच्या वेळार गीत गायतले हांव D1 पेज 47 D1. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूचे मांस आनी रगत आमी आतां घेतला. ह्या सर्गींच्या देण्यांचो गूण आमच्या आत्म्यान तशें कुडीन आमी बोगिसो कोर. अशें आमचें जिवीत न्हय बोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं.
आमचो पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान जेजूचे खरे पाटलार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाचें गीत T20 पेज 212. T20. Dum dum shibrai tai,